पोमुगच्या इष्टानो नमस्कार. कर्मलीत या जकांचे नावी तुमका सुमेस्तांग मोगासो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण या कार्यमुखांतर देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जानेवारीची 2 तारीख आम्ही ख्रिस्त जयंती काळार आसाव आणि आज दोगा सांतांचे स्मरण आम्ही करता. ते जावन आसात सांत बाजील वर्तो आणि नाझियन्जनसो सांत ग्रेगोर. हे दोघी बिस्प जावन आसले आणि पवित्र सभेचे दोतोर हे नाव हे बिरुद तांकां फावो जाला. आज आमी पयल्या वाचपाचेर नियाळ करया. सांजुवावन बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. अध्याय 2 वळी 20 आनी 2 तावन 20 आनी 8 पर्यंत. जुवांच्या पयल्या पत्रांतलें वचप. मोगाच्यानो, पडकेरो म्हणल्यार कोण? जेजूक क्रिस्त म्हूण वळखनातलो पडकेरो. तसो तो क्रिस्ता विरोधी. बापाक आनी पुताक इन्कार करतलो. पुताक इन्कार करतलो, बापाकी इन्कार करता. पुताक वळखून घेतलेल्याक बापय मेळटा. जे कितें सुरवेर तुमी आयकलां तें तुमचे सवें सांबाळून व्हरा. सुरवेर तुमी आयकल्लें सगळें तुमचे सवें जिवें आसा जाल्यार तुमी बापा आनी पुता सवें जियेतेल्यात. ताणें आमकां बसयलां तें इंस सस्नीक जिवीत. तुमकां पसयतल्या खातीर हें सगळें हांव तुमकां बरयतां. तुमी ताचे घेतलेली मागणी तुमचे सवें आसता पर्यंत हेर खंयच्याय शिक्षकाची तुमकां गरज ना. ताची मागणीच तुमकां सर संगते विशीं शिकयता ती मागणी खरी. ती पडकेरी न्हय. तर तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणें क्रिस्त सवें जियेया. ल्हान भुरग्यांनो, आतां ताचे सवें तुमी जियोंक जाय. तोवर तो प्रत्यक्ष जातलो त्या दिसा ताचे तुमी लजेन पयस सरच्या बदलाक पातयेणेन ताका लागीं सरतल्या. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडपकार. जे कितें सुरवेर तुमी आयकलां तें तुमचे सवें सांबाळून व्हरा. भोवन आनी भयणीनो, तुमी ही सांगणी आयकल्या आसतली. मेल्ल्या मोसेक 4 कुट्टी दूद म्हूण. कुट्टी म्हळ्यार दूद लेक करचें तें एक धाकटें आयदान वा वस्त म्हणयत. गोबल्या बरी, लोट्या बरी. 1 कुट्टें, 2 कुट्टी, 3 कुट्टी गायचें दूद मेजून दिवचें तसलें आयदान. हाचो अर्थ कितें म्हळ्यार एक वस्तू आमचे नपयस जाल्ल्या उपरांत ती वस्तू मोलादीक म्हूण आमकां भोगता. मेल्ल्या मोसेक 4 कुट्टी दूद म्हळ्यार मेल्ले उपरांत ती बारीच मोलादीक जाता. अशें घडता. एक व्यक्ती सरले उपरांत ताचें महत्व आमकां कळटा. तो जिवंत आसतना ताका कोणी कॅर करना. तो सकडांक एक जडायेची वस्तू जाता. केदळा हेटी पुक्कू जाल्यार पुरो गे म्हणून सकडी मागतात. पूण पुक्कू जाल्ले उपरांत वाव, ताचे विशीं उलोवनें कितें, ताचे विशीं होगळीक कितें, व्हड व्हड उतरांची श्रद्धांजली कितें. अशें घडलां की
हांवें एक दीस कार्मेल प्रेरण धाडूंक वेळ केलो जाल्यार इतल्यो मेसेज येतात की फादर कार्मेल प्रेरण येवंक ना, धाडा म्हूण. म्हणजे एक वस्तू, एक संगत आमचे तावन ना म्हणटाना आमकां ताची गरज चड म्हूण भोगता. मगर भोवन न्ही बडिनो, चिंतया एक रात उजवाडतना आमचे तावन आजचो बायबल काडून व्हेला म्हूण चिंतया. कशें मोदीन आज राती 12 वरां तावन 1000चे आनी 500चे नोट उपयोगाक येनात म्हूण सांगलें गी, तशेंच चिंतया आज 12 वरां तावन आमचे तावन बायबल काडून व्हेलो जाल्यार कितें जायत? देवाचें उतर आमी कशें वाचतले? आमच्या जिविताक देवाची कुशी कितें समजतले? आमच्या भुरग्यांक आमी देवाच्या मोगा विशयी कितें शिकयतले? आमच्या जिविताक मार्गदर्शन कोण दितलो? आमच्या जिविताची दिशा कोण मुखार सितलो? हेच्या पयल्या वाचपांत जे कितें आमी आयकलें, तातूंत जुआंव म्हणटा, जे कितें सुरवेर तावन तुमी आयकलां तें तुमचें सगळें सांबाळून व्हरा. Let what you heard from the beginning remain in you. हांगा कितें म्हणटा जुआंव? जे कितें सुरवेर तावन आमी आयकलां म्हणजे देवाचें उतर, केन्ना तें उतर आमी स्विकार करता, तें उतर आमच्या जिवितांत जिरोवंक सोडटा, तेन्ना आमी जेजू थंय आनी त्या मुखांतर बापा थंय एक जावन जियेता. सुरवेर तावन तुमी आयकल्लें सगळें कितें तें देवाचें उतर तुमचें सगळें जिवें आसा जाल्यार त्या उतराक आमच्या जिवितांत आमी जागो दिलो जाल्यार तें जिवीत आमच्या जिवितांत आमी तें उतर आमच्या जिवितांत आमी जिरयलें जाल्यार तुमी बापा आनी पुता सगळें जियेतल्यात. आनी कितें तें? तेंच सासणीक जिवीत म्हळ्यार दुसरें कांय न्ही. बापान आनी पुतान आमचें सगळें जियोवचेंच सासणीक जिवीत. त्या देखून तुमी चिंतिनाकात की सासणीक जिवीत सर्ग म्हळ्यार एक जागो म्हूण. तो जागो न्ही, एक स्थिती. कसली स्थिती? अ स्टेट ऑफ लायफ. कसली स्थिती? हांव जेजू संगी आसा, जेजू म्हजे संगी आसा. पळया, हांव एक याजक. तें म्हजें स्टेट ऑफ लायफ. ती एक स्थिती. तुमी काजरी. तो जागो न्ही, ती तुमचें स्टेटस. तशेंच सर्ग म्हळ्यार सासणीक जिवीत म्हळ्यार एक जागो न्ही. हेच्या उतरांत सांजू हांव आमकां स्पश्ट करता की तुमी बापा आनी पुता सगळें जियेतल्यात. ताणें आमकां बासयलां तें हेंच. खंयचें? सासणीक जिवीत. तर मग भोवन न्ही भयणीनो, सुरवेर तावन आयकल्ल्या त्या उतराक, देवाच्या उतराक आमच्या जिवितांत आमी जागो दिता जाल्यार आनी तें उतर आमच्या जिवितांत जिरोवंक सोडता जाल्यार आमी बापा आनी पुता सगळें जियेता आनी तेंच जावंक पावता सासणाचें जिवीत. आमचें जिवीत त्रियेक देवा थंय आमी जोडून घेता. आमची चिंतनां, आमच्यो करण्यो, आमचें उलोवणें पवित्र त्रित्वेचें चिंताप प्रतिफलीत करता, रिफ्लेक्ट करता.
केन्ना आमी जेजू थंय जियेता जेजू त्रित्वेचो दुसरो व्यक्ती आमची चिंता आमच्यो करण्यो आमची चिंतना त्रित्वेची चिंतना उतरां करण्यो जातात. सा जुआंव पौल दुसरो पापसाहेब जावन विंचून आयिल्ल्या उपरांत पोलंडाक गेलो ताचो गांव तो आनी तो गांव त्या दळा कम्युनिस्ट अधिकाराखाल आसलो आनी त्या दिस ताच्या भेटेच्या आखरेच्या दिसा ओपन एअर भायर उक्त्या मैदानार मीस आसलें आनी ह्या मिसाक सुमार 2 मिलियन लोक आसलो आनी त्या वेळार ताणें पवित्र पुस्तकाची उतरां उल्लेख करून आपणाचे हात विस्तारून धरून जुआंवचो वांजेल अध्याय 20 वळ 20 आनी 2 ती उल्लेख करून म्हणालो पवित्र आत्म्याक घेयात रिसीव द होली स्पिरिट आनी उपरांत कोरिंथकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 16 वळ 13 ती उल्लेख करून तो म्हणालो आय स्पीक टू फ्रॉम सेंट पॉल पाऊलातावन हांव उलयतां जागृत रावा भावार्थांत थीर रावा जाणट्या बरी चला आनी धैर्यादीक जाया तुम्ही करतात तें सगळें मोगान करा डू नॉट ग्रीव द स्पिरिट यू मस्ट बी स्ट्रॉंग माय ब्रदर्स अँड सिस्टर्स यू मस्ट बी स्ट्रॉंग विथ द स्ट्रेंथ that faith gives you. Do not be defeated. सोलवू नका. Do not be discouraged. निराशी जाय नका. जोशुआच्या पुस्तकांतली उतरां ही अध्याय 1 वळ 9 वळ. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 8 वळ 30 आनी 5 ती उल्लेख करून तो म्हणालो कोण आमकां क्रिस्ताच्या मुगातावन वेगळी करतलो कश्ट वा अडचणी दोगदोणी खाणा जेवणाचो तत्वार आपाय वा तालवार पळया लोकांक पवित्र पुस्तकाची उतरां उल्लेख करून तो उलयलो आनी ही उतरां थंय जमलेल्या लोकांक एक प्रकाश एक भरवोसो एक बोळ दिवंक लागली आनी चिंतिनांतलें घडलें या ताच्या शिरमोवा उपरांत एक क्रांती उपजली एक मुवमेंट सुरू जालें आनी त्या मुवमेंटा वरवीं कम्युनिझम पोलंडातावन मात्र न्ही सगळ्या सोवियत युनियनातावन भायर पडलें भोवन न्ही भणिनो देवाच्या उतराक आमच्या जिवितांत आमी जागो दिता जाल्यार कितें घडतलें म्हूण तें आमच्यान सांगूंक जायना देवाच्या उतराची सकत तितली जावन आसा देवाच्या उतराचें बळ तितलें जावन आसा त्या देखून नव्या वर्साच्या दुसऱ्या दिसा आमी आसां जायते निचेव आमी केल्यात आसतले त्या निचेव सांगता एक निचेव आमी सेरसूंक जाय कसलो निचेव तो सदां थोडो वेळ देवाचें उतर वाचूंक तें नियाळ करूंक आनी तें कशें आमच्या जिवितांत पाळचें गे म्हणून वाट सोदून काडूंक बेश्टें वाचल्यार पावना न्यूजपेपर वाचलेले बरी ते वाचलेले उपरांत थोडो वेळ मौन सांबाळन त्या उतराचेर ध्यान करूंक आसा ध्यान म्हळ्यार तें उतर 2000 वर्सां आदीं बरयल्लें ह्या म्हज्या जिविताक कशें लागू जाता त्या काळार जेजून सांगलेलें तें उतर ह्या वेळा हांवें कशें पाळचें आनी आमी तुमकां जायतो आदार दिते आसां ह्या दिशेन कार्मेल प्रेरण ऑडियो तुमकां धाडटे आसां
तशेंच बायबल डायरी आमी प्रिंट करून तुमच्या जायत्यांच्या घरांत ती पावल्या. तातूंत नियाळ आसा. पळया कितलो आनी कार्मेल प्रेरण धाडटना सयत आमी सांगलें परत्यान सांगना हांव. इंग्लिशांत, कोंकणींत, कन्नडांत 3 भासांनी आमी धाडटाव आनी तिनीय ते वेगवेगळे नियाळ. ते एकच न्हय, तुमी तिनीय आयकूंक जाय. पळया कितली जाणवाय ह्या 3 ऑडियोनी मेळटा गे म्हूण. आनी ते केवळ ऑडियो आयकल्यार पावना. ऑडियो आयकतात जाल्यार तो आयकले उपरांत तुमी तुमचेंतल्याक नियाळ करूंक जाय. हें देवाचें उतर आनी त्या उतरा वयर दिल्लो नियाळ म्हज्या जिवितांत हांवें कशें पाळूंक जाय. पळया आज देवाचें उतर आमी वाचलें. ताचे उपरांत सादारणतः ओटू 16 मिनटां जालीं. ह्या 16 मिनटांनी आमी नियाळ केलो. हाचे उपरांत तुमी नियाळ करूंक जाय. हो नियाळ आयकल्ल्या हर एकल्यानी तो तुमी नियाळ करूंक जाय. हो हांवें सांगचो नियाळ म्हजो नियाळ. पूण तें उतर आनी तो केल्लो नियाळ म्हज्या जिवितांत हांवें कशें पाळचें. ताका म्हणटात ध्यान. आनी तशें आमी हर एका दिसा इल्लो वेळ प्रयत्न केलें जाल्यार खंडी जावन देवाच्या उतराची ग्रेस्तकाय आमकां कळटली आनी तें उतर वाचूंक आमकां मानकी खुशी जातली आनी थ्रिल्ल येतलें. नाजाल्यार बोरींग जाता. तातूंत कांय मजा ना, तातूंत कांय थ्रिल्ल ना. पूण अशें आमी आनीक वाचूंक ताचे वयर नियाळ करूंक प्रयत्न केले जाल्यार मोगाळ भोंवनो निबडणो बारीच सादाराचें जाता. पळया खंयची एक वस्त म्हज्या जिविताक ती उपकार ना जाल्यार म्हाका ताचे वयर लायक ना. केदळा एक वस्तू म्हाका उपकाराची जाता, म्हाका गरजेक पडटा, त्या वेळार मात्र हांव त्या वस्तूचो मोग करता आनी ती वस्तू म्हजी करून घेवंक प्रयत्न करता. तशेंच देवाचें उतर म्हज्या जिवितांत कांय उपकाराचें पडना जाल्यार वा तें पाळूंक म्हाका कांयच खोशी ना जाल्यार तें आमी काडून उडयता. आमी त्या विशयान कांय तकलीवन करना. पूण तें वाचल्या उपरांत ताचे वयर नियाळ करता आसतना इतलें बरें आसा गे देवाचें उतर. अशें करूंक सांगता गे, असलें बेसांव आसा गे. पळया आज कितलें आपुरबायेन सांजुवां म्हणलो पळया. बापान आनी पुतान आमचे सवें जिवोवचेंच सासणाचें जिवीत. हीच एक वळ पुरो नियाळ करूंक. व्हडलो शर्माव दिवं येता, व्हडलो नियाळ करी येता, घंट्या कडल्यानाचे वयर नियाळ करी येता. पळया सासणीक जिवीत म्हळ्यार दुसरें कांय न्ही. बापान आनी पुतान आनी पवित्रात्म्यान आमचे सवें जिवोवचें आनी आमी तांचे सवें जिवोवचें. हो एक निचेव आमी करया मुखार भोंवनो न्ही भयणीनो. प्रार्थुया. मोगळे जेजू, तरी एका दिसा तूं म्हाका तुज्या उतरा मुखांतर उलयताय. हे कार्मेल प्रेरणा मुखांतर म्हज्या जिविताक तुज्या उतराचो उजवाड दिताय. हांव तुका अर्गां दिता असलो एक विशेश अवकाश, एक बेसांव तुवें म्हाका फोव केल्ल्या खातीर. इतल्याच रावनासतना हें उतर म्हज्या वैयक्तीक जिवितांत पाळूंक, त्या उतराचो उजवाड जोडून त्या उतरा प्रमाणे जिवंक म्हाका तूं आदार दी. तुजें उतर जावं दी म्हज्या जिविताक मार्गदर्शक, दिवो. आनी तुज्या उतराच्या उजवाडान सदांच म्हजें जिवीत उजवाडावंक, प्रकाशभरीत करूंक तूं म्हाका फोव कर. देवाच्या उतराची जाणवाय जे कोणें म्हाका दिल्या, जावं म्हज्या आवय बापायन, म्हज्या शिक्षकांनी, दोतोरांनी, टिचरींनी, याजकांनी, सिस्टरांनी, म्हज्या वडिलांनी, तांकां सुमेस्तांक तुजें बेसांव दी. तशेंच ह्या कार्मेल प्रेरण मिसवांत वांटेले जाल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या बेसांवनी बळ. तुजे येतानी रास करताय सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. पृथ्वेच्या शेकानशेक आमच्या देवाची सडवण देखली. पृथ्वीच्या शेकानशेक आमच्या देवाची चडवण देखली. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्रां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावल्यान जैत ताणें आपणायलां. पृथ्वीच्या शेकानशेक आमच्या देवाची चडवण देखली. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. जनांगा हुजीर आपली नीत ताणें उगडल्या. इस्रायलाच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. पृथ्वीच्या शेकानशेक आमच्या देवाची चडवण देखली. प्रितुमेर शेकानशेक आसलेल्या लोकान
आमच्या देवाची सडवण देखल्या. सर बुयनी वास्यानो, सर्वेस्पराक जय जय म्हणा. उल्हासान गितां गावून ताका हरसिया. पृथ्वीच्या शेकानशेक आमच्या देवाची सडवण देखली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भवन आनी भयणीनो, वर्साचो दुसरो दीस सोनवार आनी सोनवारा आमी आमच्या मायेचो उडास काडटा. भक्तीपणान कार्मेल सायबिणीचें नोवेन आतां आमी मागया. कार्मेल सायबिणीचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळटना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या तेसावां पासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टा आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें
आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोवें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो सुमेस्तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर क्लिफर्ड डिसोजा कर्मेलीत, सिस्टर एन्ना ती बरोडाच्या भितरल्या माद्रींच्या कॉवेंतान आसा. तुमकां जल्मदिसाची सुभाशय आनी देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच जोझफ आनी लिल्ली डिसोजा कोळालगिरीतावन, पीटर आनी जोएन डिमिर्लो मुंबयतावन, स्टीवन मेल्विन मेंडोन्सा आनी प्रिया अरोजा काटिलतावन, जस्टिस आनी सुनीता मतायस कुवेटावन आज काजराचो दीस संभ्रमतात. तांकां तशेंच जे कोण काजरी जोडी आज लग्नाचो दीस संभ्रमतात तुमकां सुमेस्तां शाबासकी. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर सदांच आसूं. त्या सांगता देवादीन एग्निल आर पिंटो कासिया मंगळूरतावन, जॉन डिसोजा बेळमान उडुपीतावन, पाउलिन डिसोजा वेणूर बेळतंगडीतावन हांकां सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस हांव मागतां. फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजो नंबर आसा 9481263229. देव बरें करूं.